like, subscribe and get notified. Residents of Kolva Ward number 2 are fed up with the incomplete sewage work that has left their road in a poor state. Local resident Simon Rodrigues stated that although the road was dug up for sewage installation, the work appears to be incomplete. Water accumulates along the sides of the road and outside houses, causing inconvenience and restricting proper access for those living there. हांगा हो पळय सेवेरेजाचो चॅम्बर वो सेवेरेजो चॅम्बर मारून तेमी बंद करूंकूच ना म्हण तो कंप्लीट करूंक ना आनी कंप्लीट केल्यार देखून तेजें फुल्ली काम करूं ना तितून माती घालपाक जाय आसलें कितें करपाक जाय आसलें तें तेमी करूं ना आयज सडनली पावस येयलो देवान धाडलो आनी तो पावसाक आमकां गरज आसलोली गरमीचो हीट चड आसलोली देवा आर्गां पूण ह्या मनशांनी हें काम केलो ना PWD जावं आमगे लोकल MLA तेणी हेजेर एक्शन घेयलो ना तेणी केन्ना येवन हेका चयलो ना मेन आय कितें कोता लोकल MLA हिंगा तुगे मतदारसंघाक कितें जाता कितें खबर ना खूंय रस्ते होटाय खूंय रस्त्याक काम चलत तें आमगे कोलवा तिंटो टील डॉक्टर उमेशा गेली फार्मासी इन जेजस फार्मासी कडेन पळोवन दवरलो कडेन आहा तिंगा हीच परिस्थिती जालो आहा आतां सद्या तरी हेरल्ड पेपराचेर येयला ती स्टोरी आनी सगळ्या लोकांनी तें वाचिलां आसतलें आनी हिंगा हीच स्टोरी हो मेन रोड आतां बंद करून दवरला हो लोकांक वचपाचो येवपाचो रोड दुसरें हें पळय हेमी थिंगा सायडीक एक रोड केल्लो आतां हिंगा एक घरां आहा त्या घरांतलीं ती घरां बसोन आहा दिसताय तेका घरांतलीं भायर सरोना ना तेंगेलें इतलें उदक बोला हो रोड करून हिंगा सगळें उदक बोला आनी हिंगा गाडी वयताय आनी हिंगा मॅस जाला लोक स्लीप जावन पडटाय